नाव सांग आणि तू आईच हांगासर तुजी कार घेवन आयलेलो आसा सो म्हजें नांव विश्वदीप काकुले. तर अशें जाल्लें आसा की पयलीं इंटरनॅशनल इव्हेंट्स जाताले सगळे, पूण आतां गोंयान F4 इव्हेंट जावप म्हणजे सगळ्यांक आमचे एज अ ऑटो एन्थुजियास्ट आमकां एक खूब प्रायड हें. सो सगळ्या गोंयचे भुरगे एकठांय जाल्ले आसा आणि हांगा ज्यो सगळ्यो सुपर कार्स बी आयला तातूंत इवन आमचो एक धाकटो बाबू आयिल्लो आसा. ताका विचारा तुमी की कित्याक आयला तो सुद्दां सांगतलो. कित्याक आयला तू कित्याक आयला हांगा हा गाडी पळोवपाक गाडयो आनी जी रेसिंग जावपा आसा ताका लागून सुद्दां तो सुद्दां एक्सायटेड आसा. तो तसो आमी एक्सायटेड आसा. सो बरें दिसता जेन्ना सगळ्योश्यो गाडयो एकठांय येता आनी जाचे कडेन ना ताका सुद्दां एक मोटिवेशन मेळटा की बाबा एक दीस आपूण सुद्दां ही गाडी घेतलो अशें चिंतता कोणी ल्हान भुरगो आमी आसतना चिंतता. आमी एक्चुअली कशें आमी गोंयाच्या भायर वयतात गाडयो रेसिंग इव्हेंट्स पळोवपाक, पण गोवान कांय व्हेरी लेस स्कोप. म्हणजे वर्सान एक इव्हेंट जाता, खंय ऑफ रोडिंग जाता, खंय मोटोक्रॉस जातात इव्हेंट्स, बट एट व्हेरी लेस स्केल. आतां तेच समज तुमी पुन्हा बॉम्बे चेक करीत न्ही जाल्यार म्हयन्यानी एक इव्हेंट जाता. आनी गोंयान खूब कार एन्थुजियास्ट आहा, पण एक प्लॅटफॉर्म ना, लोकांक एक्सपिरियन्स करूंक मेळना. सो हो सगळ्यांक बरो चान्स आमकां सगळ्यांक एक्सपिरियन्स करपाक दिस टायप ऑफ इव्हेंट. दॅट्स इट. आनी अशें फुडें गोंयान येत रावंक जाय. ओके, जो एमबीओली बीन इव्हेंट जाता पळय तसोच आमच्या गोंयान एक जावचो जावंक जाय तुम्ही एक्चुअली. सरकाराकडून कितें मागता? आनी एनीवेज पळय आमची ट्युरिजम स्टेट, सो आमकां वयल्यान एक्स्ट्रा स्कोप आसा अशें कितें इव्हेंट करीत जाल्यार, कित्याक आमचे कडेन ऑलरेडी सगळ्यो फॅसिलिटीज बीन आसा. तुमी एमबी व्हॅली पळयत जाल्यार एमबी व्हॅली हॉस्पिटॅलिटी स्टे बरें ना, इतले रोड्स बरें ना, पण आमकां सगळी फॅसिलिटी अवेलेबल आसा. सो म्हाज्या हिसपान गोवाक बरो स्कोप आसा असो इव्हेंट करपाक आनी जावपाक, आनी आमकां बरो एक्सपिरियन्स मेळटा. एमबी व्हॅली परस हो आय गेस दीस इज अ मोर युनिक. अशें भले आमकां चलोवंक मेळना दॅट इज अ डिफरंट थिंग, पूण जे F4 F1 आमकां F1 बी हे जाताले तसलेच हे आतां मातशे मायनर कॅटेगरी F4 इव्हेंट्स. सो डेफिनेटली असले इव्हेंट्स जावपाक जाय आनी हाजे परस व्हडले इव्हेंट्स जावपाक जाय गोवान, सो दॅट इवन जे आमचे गोंयकार जे आसा जांकां धंदो मेळटा, टॅक्सी वाडटल्यो, टॅक्सी बिझनेस वाडटा किंवा हॉटेलांचे हे जाता, सो आय गेस जावपाक जाय असले इव्हेंट्स. एक आतां कोण कोण हे बीन येतले, भायले सेलिब्रिटीज बीन कोण येवपाचे हा बीन? सो एक्झॅक्टली म्हाका कोण येतले ते खबर ना, बट ज्या दिसा रेस आय गेस 14-15 रेस आसा, सो त्या दिसा इवन ते जे रायडर्स आसतले तांचे F4 रेसर्स तांकां सुद्दां इंटरॅक्ट करपाक चान्स आसतले, जे आमचे यूथ आसा जांकां ह्या फिल्डान येवपाक जाय रेसिंगान, कोणाक रेसिंगान येवपाक जाय, कोणाक ऑफ रोडिंगान वचपाक आसता. सो तांकां रायट प्लॅटफॉर्म हांगा येवन तांचे कडेन इंटरॅक्शन करून नॉलेज घेवपाक, बेसिकली आमकां नॉलेज घेवपाचो टायम. Most of the time when we have events, I'm Sidel. I'm from Mapsa and I'm a car enthusiast. In Goa, we do not really have events on this scale like they are planning to do on the 14th and 15th. So the fact that they're having something like this is a great deal for us, because if we want to witness such events, we would have to go somewhere out of Goa to witness them, like Bombay, Pune, places like that. They usually have events on a bigger scale than they do here. So the fact that they're having something like this is good, because it would give people a chance to go and interact with the various drivers that would be there, the various car enthusiasts that would be there. So it's something nice, because usually the biggest event that I know of that they have is Valley Run, and people travel all the way from Goa to Ambi Valley to watch big cars, supercars, fast cars. So the fact that they're having something like this over here is good, and I'm fully in support of this event. Okay. Thank you. My name is Vishal. I am a local. I actually live in Pernem only. Speaking about this event, this is actually a great opportunity for people like me, who are actually occupied in our work life so much so that we do not get an opportunity to step out of Goa and witness these events. So I am really looking forward for this event, because this is like one kind of an event which is happening in Goa, and the kind of platform it will create, probably for the coming years, for our Goan people, to showcase their own cars and their love for the cars. I think it's a great opportunity, and really looking forward to it. ओके, तुम्ही पेडण्याच्या म्हणून तुमकां विचारता, पेडण्याचे लोक हा पळय हांगा चडशे ओपोज करता, पण नाका म्हणटा हांगा एका प्रायवेट एका दिता म्हणून. सो तुमी कितें सांगूंक सोदता तेका? माझ्या हिसपान ओपोज करता पळय, आय थिंक लॉट ऑफ पीपल आर मिसगायडेड, कित्याक आय वुडंट लायक टू कमेंट, पूण लोकांक एक्चुअली जे जातले पळय इव्हेंट आनी ताचो इम्पॅक्ट कितें आसतलो पळय, आनी वॉट इज
what is it or what it takes to have organize those kind of events in Goa, and तेजो एक value आसता पळय तो कितको हाय लेवलीचेर value आसा पळय तो लोकांक I would म्हणल्यार म्हाका अशें म्हणटा की हो जेन्ना इव्हेंट जातलो पळय तेन्ना लोकांक तेजो इम्पॉर्टन्स एंड value कळटलो and how it will help them to promote Penem as a locality in terms of tourism perspective, you know, and तो exposure आसता पळय खंयची एक एरिया आसता पळय ती बूम जावपाक एक एक्सपोजर आसता पळय. I think this is the right event and the right platform which will give that exposure to this place. तुम्ही रेसिंग वयता? I am a very car enthusiast, but म्हाका टायम मेळना. I am actually a hotelier. So being in this industry, I really don't get time to actually step out of the state and enjoy these events. So वो एक बार फावटी फर्स्ट टाइम आता गोंयान. सो आय एम रियली लुकिंग फॉरवर्ड बिकॉज एक अशी ऑपॉर्च्युनिटी म्हाका दिसता आमकां परतून मेळची ना इन टर्म्स ऑफ गोईंग अँड विटनेसिंग दीस इव्हेंट्स. सो यू नो ऑब्वियसली इन फ्युचर जावंक जाय ही एक रिक्वेस्ट आसतली ऑर्गनायझरा कडेन, बट दीस इज लायक अ फर्स्ट टाइम इव्हेंट हॅपनिंग इन गोवा. सो एक म्हाकाय म्हणटा एक चान्स को की यू नो आय डोंट हॅव टू ट्रॅव्हल सो फार टू गो अँड विटनेस सच कायंड ऑफ एन इव्हेंट. येस. बस, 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 बस.